मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांच्यांनी गोंयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांकां आपलो राजिनामो दिलो. रोखडेच नवें सरकार स्थापीत जातलें म्हूण मुखेलमंत्र्यान सांगलां. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. भारतीय जनता पार्टीक मॅन्डेट मेळ्ळ्या उपरांत फुडलो प्रोसिजरल सगळो कंप्लीट जावपाक जाय. ताच्या खातीर काल आमी कॅबिनेट घेतली. कॅबिनेटान दोन रेजोल्युशन पास केली. एक रेजोल्युशन जे सगळ्या गोंयकारांचो धन्यवाद मानपाचें रेजोल्युशन, फाटल्या 3 वर्साच्या टेन्युअरान आमकां काम करपाची संदी दिली म्हणून, आनी दुसरो रेजोल्युशन कॅबि एसेंब्ली डिजॉल्व करपाचो. ही दोनूय रेजोल्युशन सबमीट केली आनी आज म्हजें रेजिग्नेशन बीइंग चीफ मिनिस्टर हांवें सबमीट केलें. ते रेजिग्नेशन तांच्यांनी एक्सेप्ट केलें आनी रेजिग्नेशन एक्सेप्ट केल्या उपरांत केअरटेकर सीएम म्हणून तांच्यांनी म्हाका अपॉयंटमेंट दिली, which is till the further decision. Sir, शपथविधी केन्ना मेरेन given you the जावपाक? Mandate, but why is the delay Sir, look at here. to forming the new government? इसके ऊपर मैं कहूँगा कि अपने प्रोसीजरल जो है वो सेंट्रल पार्टी से फॉलो हो रहे हैं. प्रोसीजरल जो फॉलो होंगे, तब मैंने वो कंप्लीट किया जाएगा. केन्ना मेरेन फर्स्ट टर्न कितना चैलेंजिंग था सर, फर्स्ट? सर, शपथविधी केन्ना मेरेन? एक्झॅक्टली, आमची सेंट्रल पार्टी सगळे चार राज्यांची शपथविधी जावपाचो आसा. चार राज्यांच्या शपथविधीचेर अजून केंद्रांतल्यान निर्णय जावंक ना. केंद्रांतल्यान निर्णय जाल्या उपरांत रोखडो चारूय राज्यांच्यो डेट्स येतल्यो. त्याच्या उपरांत चारूय राज्यांनी शपथ ऑब्झर्वर आज येणार काय? चार राज्यों में ही अभी तक सर, समोर बघा ना, सर. डिसीजन नहीं हुआ है. अभी जब तक पहले ऑब्जर्वर, केंद्र से ऑब्जर्वर चारों राज्यों में जाएंगे और चारों राज्यों में एक साथ डेट मिलेंगी और उसी के साथ में सभी का शपथविधि की डेट डिसाइड की जाएगी. ऑब्जर्वर कब तक आएंगे गोवा में? अभी पता नहीं, अभी तक कुछ बताया नहीं है. ऑब्जर्वर कौन आ रहा है, कब आ रहा है, केंद्रीय पार्टी डिसीजन लेगी और तब आएगा. आपको पता यानी हाँ, जरूर जब ऑब्जर्वर का नाम और डेट पता लगेगी, आप सभी लोगों को यानी ऑब्जर्वर आते ही बताएंगे. वो लेजिस्लेचर पार्टी की मीटिंग कंडक्ट करेगा और फटाक से बाकी डिसीजन सब कुछ हो जाएगा.